Chief Minister Pramod Sawant said former Chief Minister late Manohar Parrikar had a vision for Goa. He said his predecessor had planned development for the next 25 years. The Chief Minister, ministers, MLAs and party workers, including its president, paid tributes to former Chief Minister on his death anniversary on Tuesday at the site for Parrikar Memorial Smriti Stal at Miramar. Bhai Vachun. आमच्यातल्यान आज एक वर्स पुराय जाता बट एक वर्सांतलो एकूय दीस असो वचूंक ना की ज्या दिसा मनोहरभाई पर्रीकरांची याद आमकां येवंक नासतर की तांचें विजन आशिल्लें गोंयच्या डॅवलॉपमेंटाच्या बाबतींत फुडलीं 25 वर्सां हें राज्य कशें चलचें 25 वर्सां फुडली डॅवलॉपमेंट कशा पद्दतीची आसची इन ऑल सॅक्टर्स जेन्ना आमी म्हणटा इट इज इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंटाच्या बाबतींत तुमी पळयता की आतांची डॅवलॉपमेंट जी 2022 पुराय जातली ती 2022 डॅवलॉपमेंट आमी म्हणटा फुडल्या 25 वर्सां पर्यंत म्हणजे निश्चितच ह्या राज्याचे जरी पॉप्युलेशन वाडलें जाल्यार सुद्दां त्या पद्दतीची इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट हेंचे तेंच्यांनी विजन मुखार दवरून ती तयार केल्ली. हांव म्हणटलो तेंकां खरी श्रद्धांजली जर आसत जाल्यार गोंय हे एक नंबरचें राज्य करचें सगळ्या सॅक्टरांत आनी गोंय हें कचरामुक्त गोंय करचें. आमी खरी श्रद्धांजली गोंयकारांच्या वतीन जर तांकां आसतली आसत जाल्यार ते सदांच जें म्हणटाले गोंय नितळ स्वच्छ सुंदर हें हिरवेगार गोंय आसचें आनी ताकाच लागून आमचो सगळ्या गोंयकारांचो प्रयत्न आसचो की अशा पद्दतीचें गोंय स्वप्नांतलें गोंय मनोहरभाईंच्या स्वप्नांतलें गोंय भांगराळें गोंय दवरपा खातीर. लेटर ट्रिब्युट्स वर ऑल्सो पेड टू लेट मनोहर पर्रीकर एट द BJP ऑफिस इन पणजी. बिसायड्स द चीफ मिनिस्टर, WRD मिनिस्टर फिलिप नेरी रॉड्रिग्वीस, पार्टी प्रेसिडेंट सदानंद तनावडे, पणजी MLA बाबूश मोन्सरात, फॉर्मर पणजी MLA सिद्धार्थ कुंकळयेंकर, पार्टी स्पोक्सपर्सन दामोदर नाईक अँड अदर्स वर प्रेझेंट. आवर व्हिडिओ जर्नलिस्ट इर्शाद शेख इन पणजी.